हालींच्या दिसांनी खूप पर्टिक्युलर तुम्ही आता बोलताना सांगितलं की आपण ऑलरेडी सालिगांव मतदारसंघ इम्पॅक्ट कामां आपण व्यवस्थित केल्यात, कामां चालू आसा. सालिगांव मतदारसंघाचे राजेश दाभोळकर की पर्सनल अशें म्हणल्यार तूं जनरल कित्याक तो प्रत्येक वेळा रील करता आनी तुमच्या जे तुका डिफेम करपाचो प्रयत्न करता तेचें नेमकें कारण कितें खंय तरी तुमचें पर्सनल तो म्हणजे पर्सनल काय ना त्याच्याकडे पर्सनल काय ना तो माझा पॉलिटिकल कंटेंडर. हांव आनी एकदां म्हणटा की इज माय पॉलिटिकल कंटेंडर. सो तो जाता तितले आपल्या भशेन डिफेम करपाक लागून कित्याक तो फाल्यां इलेक्शनाक रावतलो जाल्यार म्हाका दिसता ताणें हे सगळे हे करपाची गरज आसता आनी ताका लागून तो हांव सदांच म्हणटा की कन्स्ट्रक्टिव्ह जेन्ना तूं कितें इश्यूज हाडून आमकां दाखयता तूं म्हाज्या बद्दल कितें उलयता जावं काम जायना म्हणून जाल्यार आमी सगळे काम करून दाखयल्लें आसा. तुम्ही साक्षीदार आसा की ज्या तरेन काम आमी जे जे केला पळय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते. सो तो आपल्या भशेन आपले पॉलिटिकल कंटेंडर जालो काय तो आपल्या भशेन आपल्या म्हाका डिफेम करपाक लागून जावं इश्यू घेवन उलोवपाक लागून तो आपल्या भशेन काम करता. हांव सरकारान आसा, हांव आयज एमएलए आसा, हांव म्हाजे कडेन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून कितें कितें काम जाता हे हांव करीत आसा. आनी फायनली हे सगळे आसा तेन्ना लोक साक्षीदार आसतले, लोकांच्या वयर आसतले की हांवें केलेले 5 वर्सां जाली की हांवें कितें काम केलां ते घेवन हांव लोकांकडे वयतलो आनी तेजे कितें इश्यूज आसा ते ताका मांडीत रावनी. सो केन्ना केन्ना हे कितें इश्यूज जाता ते म्हाकाय बरें पडटा, म्हाकाय काम करपाक म्हाकाय आनीक एनर्जी येता. सो हांव ते कितें उलयता ते पॉझिटिव्हली घेता.